कंप्लेंट केल्या जाते तुमची माहिती मास्क घातल्यान थोडे लोक कळना कोण द्या पेज मागची सारखी फाटली पेज खरं खंय जाल्यात बाजाराक कितें कचरो भरला सगळ्या कचरो कचरो बाजारात सगळ्या म्हापशान हां तेका लागून मास्क घातले न्ही मागीर कोण तें कळना मरे थँक्यू तुमकां आमकां टायम दिल्या बद्दल आमी जे कन्सर्न बरयला पळय तितूंतले म्हाका दिसना तरी एक तरी कितें तरी इम्प्लिमेंटेशन जालां काय ना सो आमकां थोडे आन्सर जायचे कळ्ळें आमी खूब पाशस काडले म्हापशाकारांनी कळ्ळें आनी तुमच्या हितून म्हाका दिसता तुमचे सेकेंड टायम टर्म आनी आतां इतले वचून आमकां दिसलें की तुमची संगीत खुर्ची चालूच आसता ती कामां जायना कळ्ळें हितूंतली खुबशीं कामां आसा पळय ती बाजारचे एसोसिएशन आहा मार्केट एसोसिएशन मर्चंट तेंच्यान तुमचे कडेन कन्सर्न दिला ते आमचे कडेन एप्रोच जाता बाकीचे सिटीजन एप्रोच जाता आमी म्हणटा आयज जातले फाल्यां जातले पण दीस इज टू मच ज्या तरेन तुमी इल्लिगली NOC दिवपाक लागल्यात पळय गाड्याक शॉपाक कळ्ळें त्या खातीर जालें आनी त्या दिसा तुमी संडे कितें जालां तें पळयलां म्युन्सिपाल्टीचो खंयचोच मनीस थंयसर पावोंक ना खंयचो कावन्सिलरान पुलीस यंत्रणांक फोन दिवंक ना आनी तो जो सोरो पिवन जे आतां ही गजाल आमच्या पत्रकार भावान आनी स्पेशली म्हाका दिसता शेखर नायकान जे आयतारच्या आनी बाकीच्या चॅनलांनी काडले कळ्ळें सो तुमी हेचेर कितें एक्शन घेतलें आतां जालें ऑलमोस्ट संडे जालें संडेच्यान आतां 4 दीस जाले तुमी असल्या इन्सिडंटाचेर कितें एक्शन घेतलें आता तू खंयच्या इन्सिडंटाचेर उलयता तो इन्सिडंट हय तो रिलेटेड इन्सिडंट त्याच्या पयलीं सगळे इन्सिडंट तुमी पळयल्यात हांव तुमकां आतां सुद्दां व्हरोन तुमी इन्स्पेक्शन करशात प्रत्येक जाग्यार बाटल्यो दिसतात सोऱ्याच्यो कित्याक जाणा तुमी NOC दितात खंयच्या गाड्यांनी सोऱ्याच्या गाड्यांनी दितात NOC गार्बेज आमी गार्बेजाचो व्हडलो इशू उलयतात बट गार्बेज जी काडपाक जाय तशी जायना काडून कळ्ळें आतां सुद्दां तुमी रावंड मारशात कळ्ळें तुमकां म्हाका दिसता 10 ट्रक तुमची गार्बेज मेळटली कळ्ळें स्पेशली बस स्टँडाचेर आनी जे लोक रावता ते थंयसर आतां हेचेर म्युन्सिपाल्टी कितें एक्शन घेता जावं कितें तुमचें कलेक्शन कितें ट्रक ना आं काय इनसफिशंट फंड आहा कितें आहा तें तुमी सांग तुमी बाकीच्यांचे गार्बेजचे सगळ्यांचे पयशे कलेक्ट करतात कळ्ळें ऑलमोस्ट वाडयल्ले आसा सो हो इशू फक्त त्या दिसाचोच न्हू तो इशू इज अ कंडेनेबल सारको आतां तेचेर तुमी कितें एक्शन घेतलें तें हांव नकळो आनी तुमी आतां जे सगळें चालू आहा मर्चंट बाजारान चालू आसा घरांनी म्हाका दिसता वाटेक हायवे कशें म्हणजे जे बायपास इंटरनल रोड आहा पळय थंयसर हायवेचे हांव उलयतना हायवेचे पाड घातलेली आहा इंटरनल लोक जे रावतात थंयसर अजून गार्बेज हे आसा आमी गार्बेजचे व्हडले कितें उलयतात म्हापसा पार्किंग सारकी जायना रोड खणटात तेचेर म्युन्सिपाल्टीची डिपार्टमेंट टेक्निकल डिपार्टमेंट आहा ते लक्ष दिना कळ्ळें हय उलय तुमी सांगा आतां गार्बेजीचो इशू हो म्हापसान व्हडलो जाल्लो आसा तुमकांय खबर आसा की म्हापसा हें सगळे म्हणजे नियरबाय पंचायत आसा ऑर आनी कितें आतां सगळे लोक म्हापशान येता हेजो बार्देसाचो मुख्य सिटी आसा म्हणजे की थंयसर स्कूल्स आसा कॉलेजीस आसा डिपार्टमेंट्स आसा प्लस मार्केटूय आसा
म्हणजे सगळे लोक हांगासर येता, शॉपिंग करता, स्कुलांतली वेस्ट जाता, सगळे जाता. तितून आमकां अरावंड आमी ड्राय वेस्ट जाता ते 10 टन आमी दिसाक काडटा. 10 टन ड्राय वेस्ट प्लस 4 टन आसा म्हणजे डिटेल्स ओके 8 टन ही वेट वेस्ट वयता आमची. वेट वेस्ट ही सारकी डायरेक्ट सालिगांव वयता. आनी कलेक्शन आसा तें आमचे कलेक्शन पॉयंटार जाता प्रत्येक. म्हणजे आतां तुमकां खबर आसा की इशू कितें जाला तो वयर आसगांव प्लांटाचेर. आमचे आतां थंयसर डंपींग जायना, कांय जायना, म्हणून आमी अशी एक प्रोसिजर स्टार्ट केला की डोर टू डोर कलेक्शन हें जातातूच. मागीर सकयल येता परत मागीर थंय आमचे कलेक्शन पॉयंट आसा पळय थंय सेग्रिगेशन जाता. कोणी इवन ब्लॅक स्पॉट क्रिएट केल्ले आसा पळय थंय सुद्दां आमचे सेग्रिगेटेड आमी करपाक आमी मनीस घातलेले आसा. ते सेग्रिगेशन करूनच मागीर आमी ते आमच्या मेमाऱ्या प्लांटार व्हरता. थंय व्हेल्या उपरांत ती परत सेग्रिगेट जाता ती डिफरंट गजाल आसा. पण आमी ही वेस्ट आसा पळय ती ड्राय आनी वेट आसा पळय ती सेग्रिगेटेड फॉर्मानूच आमच्या एक तर सालिगांव प्लांटार वयता नाल्यार एमआरएफ प्लांटार वयता. त्या प्रमाणे आमी सगळ्याक हे डिप्लॉय केल्ले आसा आमचे जे लेबर्स आसा पळय ते. जाता कितें आमी आतां सकाळीं क्लियर केलें जाल्यार लोक हाडून थंय डंप करता. आमी लोकांक कितले रिक्वेस्ट केले की डंपींग करूं नाका, आमचे लेबर्स आसा, डोर टू डोर कलेक्शन जाता, तांकां हाडून तुमी दिया म्हणून. तेंचे कडेन दिया. डंप करपाचो इशू कितें आसा, कित्याक दिवपाक जाय. इवन चिकन वेस्ट आसा पळय तांकां सुद्दां आमी मिटींग घेवन सांगलेलें आसा की आमचे कडेन आतां प्रोविजन ना ते डंप करपाक. आमची सायट बंद जाल्ली आसा म्हणून आमी सांगलें तुमकां एग्रीमेंट करा कोणा कडेन बायोटिका कडेन, कित्याक गव्हर्मेंट अप्रूव्ड हें आसा आतां तेजे कडेन तेंय करंक तयार ना. म्हणून आमी कशें कितें करपाचें तुमीच सांगा आमकां. ना मॅडम सांगता हे चिकन वेस्टाचो आसा पळय तोच मेजर इशू. कित्याक कितें जालां जाणा हांगा चडशे आसा पळय एरियाज थंय कोण व्हरून डंप करता. थोड्या एरियांनी पयर ते गोमंतकाचे रिपोर्टर स्नेहा ताणें म्हाका आपयलें आमी थंय गेल्ले हांगा म्हणजे बागायतदार सोसायटीन वता तो एक रोड, फुडें धुळेर ग्रावंडाच्या सकयल्या वटेन एक रोड आनी बाकीचे खुबशे आसा ज्या कडेन कितें जाता हे ड्राय वेस्ट उडयतात लोक. ओके उडयता थंय कॅमेराज आसा. तुमी कोणाचेर तरी एक्शन घेवंक जाय न्ही. ते कॅमेरा काय शोभेक लावंक ना. एक्शन घ्या मागीर उडोवचें ना. मागीर थंय कितें जाता थंय कचरो आशिल्ल्या कारणान जे चिकन वेस्ट आसा पळय चडशी चिकन शॉपां तुमकां पळय खबर आहा ते की प्रॉब्लम कितें. चिकन शॉप्स आसा पळय ते हाडटात आनी थंय वेस्ट उडयता. तो तस्सो थंय कुसता तर ताका किडी जाता. आतां अर्दो रोड आसा पळय तो तातूंत व्यापला. पण तांकां डंप करपाक आमी सांगूंक ना. आमी म्हणटा बायोटिका ना, पण तुमी तुम्ही action एग्रीमेंट घेवंक जाय न्ही करा. तांचेर. आतां ते तांकां टायम दिला. ना तुम्ही तांचे स्ट्रिक्ट एक्शन घेवंक जाय चिकन शॉपांचेर. जेन्ना कॅमेरार दिसता की कोण चिकन शॉप आलो थंय येवन उडयता तुमी ताजेर एकल्याचेर एक्शन घेत सगळें उगी जातलें. एक्शनूच घेना जाल्यार कित्याक जातलें. तो कॅमेरा कित्याक लायला तर. अरे तो कॅमेरा लायला दिसपाक म्हणजे कॅमेरार ते कॅप्चर जाला कोणें उडयला तो. आनी थंय वयल्यान आसा फ्रॉम 5,000 to 25,000 फायन म्हणून एटलीस्ट 5,000 तरी मारा कोणाक तरी. तेज्या खातीर सुद्दां आमी ऑलरेडी प्रोविजन केल्लें आसा. आमी आतां 2 टिमी केल्या, मॉर्निंग सेक्शन आनी इवनिंग सेक्शन. 2 MI आनी भितर सुपरवायझर ही टीम केल्ली आसा अलॉंग विथ व्हेकल. ते सरावंडींग एरिया जे आमचे ब्लॅक स्पॉट आसा पळय थंय सगळ्याक सुपरविजन करतले, फायनींग इम्प्लिमेंट करतले. हें कित्याक दवरलां की अवेरनस जावपाक जाय, डंपींग जावपाक जायना म्हणून. आनी इवन तुमकां खबर आसा की आतां हांवें तुका सांगलें बायोटिकाक आमी कशें कितें करतले ते. तेजेर समज तेंच्यांनी आजून पासून तेंच्यांनी करूंक ना जाल्यार एक तर तांकां ऑप्शन दिला की हें करपाचें ना, स्लटरींग करपाचें ना. हां तेंच्यांनी ना जाल्यार हें हाडपाचें विदावट डायरेक्ट विंग्स नासतना तशें हाडपाचें तें विकपाचें. आनी आमचे कडेन ऑप्शन ना न्हू तें डंप करपाक आनी आमचे कडेन ट्रीट करपाकूय ऑप्शन ना ताका. कित्याक ते डायरेक्ट बायोटिकाक वचोंक जाय आनी तेंच्या कडल्यान जावपाक जाय. आमचे कडेन सायट ना म्हणजे डायरेक्ट तांकां सांगलेलें आसा. मॉर्निंग सेक्शन 7 ते 10 थेयलां. डंपींग जाता तो टायम आमी सिलेक्ट केल्लो आसा. हें आमी कशें केलां आमी मिटींग आपयल्या सुपरवायझरांचे आनी तांकां तेंचे कडल्यान घेतला. आमकां रिकॉर्ड जाय पळय तो की खंयच्या टायमार डंपींग जाता, खंयच्या टायमार कशें जाता, खंयच्या टायमार लोक डंप करिना, खंयच्या टायमार लोक भायल्या हाडून उडयता. म्हणजे स्कूल टायम येता कशें आसता न्हू वर्किंग आनी इवनिंग आसता. तशेंच घेवन तांकां स्पॉटूय तेंच्यांनी प्रत्येकान आपआपल्या सुपरवायझरान दिल्ले आसा आपापल्या वॉर्डान खंय डंपींग जाता पळय ते. त्या प्रमाणे आमी 2 MI घालून आमचे एक शेखर नायक आनी एक आमचो नरसिंवाक घालून आनी लिंक ताका आमचो तिसरो दवरलेलो आसा त्या प्रमाणे केल्लें आसा. आतां हें इम्प्लिमेंट जातलें आनी जाता तितलें हांव ट्राय करता की बरें जावचें आनी म्हापशान लोकांनी डंप न करचें. मॅडम मेन मुद्दो कितें आहा तुमी जशें सांगलें तें सेग्रिगेट करता सगळें करता म्हणून. मेन इशू डांगी कॉलनी, हावसिंग बोर्ड, करासवाड्या तुमच्यो गाडी वयतात ते सेग्रिगेट जाता. बश्टे तुमचे पिकअपाचे लेबर्स आहा न्हू ते बश्टे प्लास्टीक आनी हे कलेक्ट करता. रस्त्यान कोयर
जे पडटात पळय ते कलेक्ट कोणूच करिना आनी जे एरियान तुमी होम डिलिव्हरी धाडटा पळय मनशाक तोय कितें करता ते कार्टून्स मागीर ते प्लास्टीक ते सेपरेट बॉक्स करता थंय सकयल दुवेरान एक स्क्रॅप यार्ड आहा थंय वचून सबमिट ते विकतात थंय वचून पूण हांव कितें म्हणटा सुपरवायझर तुमी घातला ते MI घातला हांव तर केन्ना तांकां पळोवंक ना डांगी कॉलनीन पळोवंक ना हावजींग बोर्डान पळोवंक ना स्पेशली करासवाड्याक सुद्दां हांव पळोवंक ना आतां हे तुमचे सुपरवायझर आहा ते कशें कितें तेंची कितें टायमींग आसा सायट विजिटाक ते सायट विजीट करता की फस्ट हांगा म्युनिसिपालिटीन बसलेले आसता आतां पळय आमी आतां ही तुका टीम सांगल्या पळय ती आतां तांकां ऑर्डर दिल्ली आसा ती MIन बी दिल्ली आसा पळय ती आतां तूं सुपरवायझराचें म्हणटा पळय ते सुपरवायझर अलॉंग तांकां 2-2 वॉर्ड अलॉट केल्ले आसा प्रत्येकाक एज पर तेंचे हें आसा पळय म्हणजे थोड्या सुपरवायझरांक दुसरें काम आसा जाल्यार वॉर्ड ना तशेंच प्रत्येकाक 2-2 वॉर्ड हे आसा आनी त्या प्रमाणे तेंचें सुपरविजन कितें की सेग्रिगेट वेस्ट हाडची हें तांकां सारकें टार्गेट दिल्लें आसा हें सेग्रिगेटेड वेस्ट ना जाल्यार आमी ती गाडयेर घेयना म्हणजे हें तांकां टार्गेट दिल्लें आसा त्या प्रमाणे ते तेंच्या अंडर लेबर आसा एकट्याक तेच्या अंडर 5 आसा 6 आसा डिपेंड ऑन हें वॉर्ड 5 आसा 6 आहा जाल्यार ते कलेक्शन घेवपाची तेंची ड्युटी पूण कोयर ते काडटात न्हू रस्त्यार गाडी वयताना सगळे वाऱ्यार उडत आसता सगळे कोयर तेंचे पिकअपांसून तेजी कितें ते अजून तुवें सांगलें म्हणून कळ्ळें न्हू अशें की अशे इश्यूज येवंक ना आमचे कडेन आतां तुवें तेजी सेविका जी आसा न्ही ते ग्रीन साडी घेवन जी म्हणजे झाडां बिडां काय मानना ते बिश्टे अशें करता वता कित्याक पगार घेतले ना तांकां सांगलें आमी जेन्ना तुमी सारको कचरो एका जाग्यार हाडा म्हणून ते काय करूंक हे आतां तू खंयच्या सेग्रिगेशन पॉयंटा वयले उलयता काय कित्याक सगळे रस्ते जे तुमी जे आता सेकंड हे आसा न्हू वेट कलेक्शन करता न्हू मॅडम वेट कलेक्शनाचे सारखे रोडान कोणाचे पॅसेजान ते उदक व्हात रावता गाडयेनसून म्हणजे इतके घाण आसता तो लास्ट ते इशू जाला तो खबर ताका कितें लिचर टँक आसता आमच्या व्हेकलाक थोड्या व्हेकलाक न्हू तो येयना आनी आमकां न्हू प्रॉब्लम खूब जाता आमचे कडेन ट्रक आसा तितले आमी सालिगांव धाडूं शकना थोड्यांक ताका लिचर टँक जाय तितूनच ती वेट वेस्टाचें उदक वचपाक जाय नाल्यार थंय आमचें घेयना तशें आमकां ते ट्रकूच रिपेर करपाक जाय तो लिकेज जालो त्या दिसाचो तो इशू म्हाका खबर आसा तो लिकेज जालो मॅडम आमचे कडेन म्हाका दिसता म्युनिसिपालिटी कडेन गाडयो ना मेन पळयल्यार कित्याक जाणा एवरी डे गाडी चेंज जायत आसता केन्ना प्रायवेट गाडयो सुद्दां येतात चेंज जाता अशें ना पळय एक कितें ते गाडी हे व्हेकल म्हणजे ते खंय तरी मोडटा कितें जाता तेजें मेंटेनन्स आसता सगळें आसता ते ब्रेक डावन जालें की दुसरी गाडी घालचीच पडटा न्हू ते आमचे कडेन खंय तरी आमकांय बी पळोवचें पडटा सगळें सुरळीत वयतलें अशें ना केन्ना तरी शॉर्टफॉल्स येतात कितें करात ते जेन्ना तुमी गाडयो चेंज करतात न्हू तेन्ना ते वेट ताका कलेक्शन करूंक लायनाकात न्हू तो कित्याक वेट घेता तर ना ते दिसा वेट घेवंक ना अशें ना आतां लिकेज जालें ताका प्रॉब्लम तो येयलो लिकेजीचो गाडी भरल्या उपरांत लिकेज खंय तरी दुसरे कडेन व्हरूंक जाय मागीर कितें केलें तेंच्यांनी दुसऱ्या गाडी ट्रान्सफर केलें न्हू तशेंच केलें न्हू तेंच्यांनी न्हू दुसरे काही गोष्टी आहा पळय जे आतां हे गार्बेज हाडून उडयता म्हणटा लोक उडयता सरावंडींग उडोवया म्हणटा अशें म्हणया म्हापशाचेय उडयता आसतले हांव अशेंच म्हणिना की तेच उडयता म्हापशेकारूय उडयता थोडे जे प्लेसीस अश्यो आसा जशें की SR बिल्डींग आनी आतां आमचें न्यू बस स्टँड आहा त्या सायडीक थोडे कडेन ही गार्बेज पडलेलीच आहा तुमचे मनीस थंय पावच ना म्हणजे आतां कितें आहा ती जी गार्बेज आहा पळय ती थंयच आहा पडलेली हेतून आतां म्हापशान आतां आमचे इतले ट्युरिस्ट येता इतले लोक येता आनी आमी आतां प्रधानमंत्री आमचो हे CM सगळे एक दिता स्वच्छ भारत नितळ गोंय पण आमची येदी व्हडली म्हापसा म्युनिसिपालिटी जी आसा पळय ती कितें शॉर्टेज आहा आमकां मॅन फोर्स शॉर्टेज आहा कित्याक आमचें कामां जायना क्लिनिनस जायना हो प्रॉब्लेम जालां कितें आतां आमचे कडेन शॉर्टेज ऑफ लेबर आसा जाता कितें तुमी म्हणजे जे लोक आतां दिता पळय वेस्ट दिता पळय ती सगळी मिक्स आसता ती सेग्रिगेट करता तेंच्या ते तोंडान वास वयता कितें वयता तांकां हेल्थ इश्यूजूय जाता तांकां रावचें पडटा घरा तेन्ना आमचे कडेन शॉर्टेज खूब जाता तेन्ना खंय तरी आमचें उरता तें बॅकलॉग उरता सेग्रिगेट करपाचो आनी कितें हांव त्या खातीर लोकां कडेन मागता की लोकांनी आपले जी वेस्ट आसा ती सेग्रिगेटेड वेस्ट फॉर्मान दिवची म्हणटा हांव प्रत्येक ड्राय आहा ती ड्राय दिया वेट आहा ती वेट दिया सॅनिटरी पॅड्स आसा ते सेपरेट दिया अशें हांव तुमचे कडेन अपील करता मुद्दम सांगूंक सोदता आनी आतां आमी वॉर्ड वायज अवेरनसूय करपाक स्टार्ट केल्लेलें आसा कित्याक आमकां तुमच्या कडेन तितलो सपोर्ट जाता तितलो तुमी आमचे कडल्यान कन्सिडर करतात तितलो तुमच्या कडल्यान आमकां जाय खंयसर तशें फायन बीन दिता अशें आमी म्हापसा म्युनिसिपालिटी खंयच पळोवंक ना बाकीच्या पंचायतीच्या क्षेत्रांत जे अशें आहा उडयना फुडें ताचो फोटो काडलो जावं कितें काडलो सोमतें ताका फायन दिता सारकें मरे खंयच आमच्या म्हापशान अशें ना हांव फाटल्या दिसांनी उलयल्लो हेका म्हणजे डिस्कस करपाक जाता डायरेक्ट फायन येता आनी हो कचरो न्हू तुमी आतां व्हरतात पळय गार्बेज तेचे कापेत घालूंक जाय हो कचरो ओपन व्हरता आनी तो लोकांच्या आंगार उसळटा आतां असो न्हू
फाटल्या दिसांनी तुम्ही असले फाटल्या दिसांनी फाटल्या टर्मा त्यांना सुद्धा हांवें सांगलें तुमकां तुमच्या कानार घातलें हे आयज अशें न्हू खूब कडेन आनी ह्यो गाडयो तुमच्या हात पळय ब्रेक डावनाक उचेले तुमच्या यार्डान त्यो मातश्यो सारक्यो करात तुमचे कोण इंचार्ज आहा ताका सांगात कितें गाडयो कितले हात ब्रेक डावन टायर काडून दवरलेले आहा थंयसर नेवी गाडी हाडली काय 10 दिसांनी त्या गाडयेचे पाड पडले कशें पाड पडटा तें अनुभव नेवी गाडी हाडली काय सारक्यो धुवाप ना गाडी हाडली गार्बेज हाडली काय ना ती गाडी पयलीं धुवून घेयली सांजची ते मातशें तुमी तेजेर लक्ष घालात आनी लक्ष मेन घालपाचो हेजेर आसा गार्बेज व्हरता पळय तेजेर मातशें तांकां सांगात तुमचे लेबर कोण आहा तांकां मातशें सांगपाचें तुमी की बाबा हे गार्बेज घालात आनी व्हरात लोकांच्या आंगार उसळटा ऑन द स्पॉटार फोटो काडूं शकना न्हू चालीचे गणेश तुमी व्हरतना म्हाजे थंय शॉप आसा कितलेशेच फावटी तो कचरो पडटा सामान वास येता सारको आमी म्हणून घेताना कितें वांगडा एकी कडेच कचरो घेयना न्हू बरोबर भोंवन घेवपाक जाय प्रत्येक वॉर्डान वचून प्रत्येक कलेक्शन पॉयंटार घेवपाक जाय ते परत उगड तो एक इशू जाता आसतलो बरोबर ते कशें मॅनेज करपाचें पळय ते एकदां पळोवपाक जाय निवानूय आसा हांगासर ते तो आयकता कितें आसा पळय आतां म्हापसा बस स्टँडार तो जाता तितले ट्राय करूया नित्य आमी स्टार्ट केला न्हू ट्राय करूया न्हू थोडे थोडे करून कितें प्रॉब्लम क्रिएट जाता पळय इशू सॉल्व करपाक ट्राय करूया दुसरो सिरियस इशू ट्राय जो हांव म्हणिना ह्यान तुमी आतां सांगलें पळय ड्राय वेस्ट हे तेजेर प्रश्न ना जाता गार्बेज 8-8 दीस सुद्दां उरता कळ्ळें उपलब्ध जायना आतां तुमी सांगलें कितें की तुमी ड्राय दिना म्हाका तरी दिसना की एक 10% लोक म्हापशेचे ते ड्राय आनी हे दिवं शकतात म्हणजे सेग्रिगेट करून दितात हांवें पळयलां दितात आमी ओवरऑल उलयतात तुमी जो जितलो गार्बेज व्हरता पळय तेचो अर्दो गार्बेज हांगा पडलेलो आसता आनी ट्राय म्हणून कितें तुमी ट्राय करूंक सोदता फक्त तुमी एक फंड येयले काय ना आनी एक समज तुमचो अभियान जालो जाल्यार फक्त तुमी पोस्टर मारतात पेंटींग करतात थंयसर 2 दीस दाखयले थंयसर कचरो उडयतात आतां तुमी कितली फायन दिली म्हाका सांग आतां पर्यंत इतली गार्बेज इशू आहा तुमी कितली फायन दिली पळय आतां दोनूय EMI हांवें विचारलें तर एकटें म्हाका सांगलें अरावंड 20,000 येयल्या म्हणून दुसऱ्याक विचारूंक ना 20,000 पळय कशें आसा जेन्ना आमी डोर टू डोर कलेक्शनाची घेता पळय गार्बेज ते हांव डोर टू डोर उलयत ना भायर उडयता पळय गार्बेज तुमीच म्हटलें सरावंडींग पंचायत आहा आनी कोण आहा अरे कोणूय आसूं तो तुमी फायन दिवपा जाय आतां बरें फायन घाला न्हू तुमी 10 जाणांक फायन घालता सगळे उगी रावतले थंय घाण ती आमी घेवपाची आनी बस स्टँडार तुमची बस स्टँडार जाल्यार तुमी जे ज्या तरेन तुमी शॉपार दिल्यात पळय लायसनां ते जागो पळयात थंय कितें चल्लां तें तो एक मेजर इशू आतां पयलीं म्हटलेलें 15-20 कावन्सिलर जाल्या उपरांत बरें कामां जातलीं म्हणून खंयच्या वॉर्डार म्हाका तुमी दाखया की गार्बेजाचो इशू ना म्हणून आनी आतां परत 4 वर्सांनी तुमी सांगता की तो हो आमी कितले वर्सां पळयता जे मिशन स्वच्छ अभियान म्हणून पंतप्रधान लायला ते फक्त त्या दिसा तुमी पेंटींग करतात खंय तरी झाडां लायता आनी काबार करतात सो म्हाका तरी दिसना तुमी आतां टॅक्निकली हे कितें केलां तें हांव तुमकां गॅरंटी दिता तुमी जे केलां पळय तेचे 10% सुद्दां जावचें ना हांव सांगता न्हू आमी हेच्या पयलीं पळयलां नाल्यार तुमी एक करा तुमी जे कितें गेला पळय तें लोकलांक थोड्यांक भितून इनवॉल्व करा ते तुमकां दाखयतले म्हापशेकारांक इनवॉल्व कित्याक करना तुमी फायन मारपाचें न्हू ह्या हितून तुमी कमिटीक भेटल्या पळय एक तरी म्हापशेकाराची कमिटी करा दाखया तांकां सगळ्यांक आमी घेवन तुमी म्हणटात सपोर्ट जाय जेन्ना आमी सपोर्ट येतलो तेन्ना तुमी म्हणटा ते पॉलिटिकल इशू म्हणून कळ्ळें तुमी तांकां इनवॉल्व करा न्हू मॅडम 2 हे सांगता तुम्ही फक्त ते एक सिरसड्याचे काउन्सिलाची भितून मीटिंग घेतात रेझोल्यूशन घेतात सिरसड बिल्डिंगाची फुडल्यान एक गार्बेज एरिया आसा एक गार्बेज एरिया तुमी केला बस स्टँडाच्या भितर म्हाका सांगात ते लॉक करून कित्याक दवरतात हे दोन्ही सेक्शन कित्याक लॉक आसता सदां हे इशू घेतला हांव पयलीं 10 फाटी हेकाय सांगलेलो हांव जेन्ना ते नूतन आसले तेन्नाय ताका सांगलो हांव ताका लोक कितें म्हणटा जाणा हे सांगता हे कचरो व्हरतात रे ते गेट लॉक करून वयता म्हणून ते कितें करता गेटीचे भायर उडयता तुमी सिरसड्याच्या फुडल्यानूय वचून पळयात आजुनूय भायर उडयतात ड्राय वेस्ट कलेक्शन सेंटर आसा पळय तो ना हांव म्हणटा सिरसड्याचे ऑपोजीट तोच म्हणटा हय तो तेन्नासून आसलो खंय तेन्नाच्यान नूतन आसलो आतां जालो तो मनीसूय मेल्लो थंय सायडीक बीन तेन्ना आसले न्हू ते कलेक्शन पॉयंट ते कित्याक लॉक करून दवरतात सगळे लोक कित्याक थंय भायर उडयतात तुमी पयलीं ते दुकानदाराक पयलीं फायन घालात कित्याक ते दुकानदार कितें करता दुकानांतून भायरसून अशें उडयता सारके ते कोल्ड ड्रिंक हावस आसा थंय तेय अशें भायरूच उडयता बस स्टँडान तुमी पळयात बस स्टँड जितके ते रेस्टॉरंट यूज जाता आनी ते ऑफिसीस यूज जाता तेंचे पेपरां वचून पळयात तुमी अशें रस्त्यानूच उडयतात ते तांकां कित्याक फायन घालिना इवन आतां आमी
जेन्ना म्हाका हायलायट जालें की थंय अरावंड आशिर्वादाचे आमच्या कावन्सिलराचे थंय हॉटेल आसा पळय थंय फाटल्यान खूब डंपींग जाता तेन्ना हांवें म्हाजे कन्सर्न जो सुपरवायझराक ताका सांगलें की सरावंडींग एरियेंतले पयलीं इन्स्पेक्शन बाबा कित्या खातीर थंय हाडून उडयता कलेक्शन जाता आसतना कित्याक उडयता आतां त्या उपरांत तेणी इन्स्पेक्शन केले उपरांत आतां थंय कमीच आसा कितें तरी शॉर्टफॉल्स आसता न्हू केन्ना टायमींग तेजो डिले जाता म्हणटा ते आनी कितें जाता आमी म्हणटा की प्रत्येकान आपल्या बांदून सायडीक दवरचें आमचो डिले सुद्दां जाल्यार आयचो फाल्यां ड्राय दिवं शकता ड्रायाक कांयच इशू ना मेजर पॉयंट हांव न्हू मेजर तुमचे कलेक्शन जे पॉयंट आसा पळय ते कंटेनर ना तो कंटेनर ना थंय कंटेनर उपकार ना आतां न्यू टॅक्नॉलॉजी येयला तुमी व्हडले कंटेनर घाला न्हू लोक भायर रस्त्यार कित्याक उडयतले भितून घालतले नाल्यार तुमी एनओसी दिता आमी कंटेनर दिता तुमकां नो तुमी एनओसी दिता हांव 10 दिसान ही तुमी म्हणटा पळय दुसरे 10 दिसान आमी काबार करता एनओसी दिता तुमी एनओसी दिया कंटेनर दवरपाची दिता सांगा तुमचे कंटेनर इतले आसता की तो गार्बेज भरून सगळो वता लोक व्हडले खंय म्हणून गार्बेज उडयतले व्हडले कंटेनर घाला आतां म्हणून कितें उडयता रस्त्यार उडयता रस्ते उडयता तुमी ते बिल्डिंगेक सुद्दां आमी ड्राय आनी वेट आसा पयलीं सेग्रिगेटेड दिवपाचें सांगलेलें आसा त्या उपरांत आमी तांकां जे कोण दिना तांकां फायन सुद्दां मारलेली आसा हेज्या पयलीं तेमी सारकें समजना म्हाका हांव बिल्डिंगेचे उलयना हांव रस्त्यार उडयता ते उडयता जे लोक रेजिडन्स रावता पळय ते दितात रस्त्यार जी एक्स्ट्रा जशे शॉपकार हॉटेल आनी कोण चिकन तुमी जे जेंका तुमी एनओसी दिल्यात पळय तेंची मेजर हांगा वेस्ट जाल्ले आसा तुमचो लक्षच ना भितर भायर एफडी येता आनी रेडी घालता तुमी एनओसी दितात म्युनिसिपालिटी काय एनओसी रिवोक करिना तेन्ना तुमी कितें करता जाणा फॉर एग्जाम्पल सेग्रिगेट करतना वेट आनी ड्राय मिक्स तर आसत न्हू ते तोंडान म्हणटात तुमचे लोक आमकां वयरसून ऑर्डर आसा आमी व्हरचे ना आयज कचरा ते थंय पडलेले आसता आतां येयले म्युनिसिपालिटीची गाडी येयले बिल्डिंगीनी वयता फॉर एग्जाम्पल हावजींग बोर्ड आनी आमचे डांगी कॉलनी धुळेर आसूं दी खंय आसूं दी लोक वयतात ते तेन्ना कितें जाता ते सेग्रिगेट तांकां सगळ्यांक 2-2 कंटेनर ते म्युनिसिपालिटी दिवंक ना स्वता फ्लॅट ओनर्स कितें करतात आपले कंटेनर दवरलेले आहा भितर तेतून तर बाय चान्स केन्नाय मिक्स तर जायत म्हणजे वेटाचे जाग्यार ड्रायचे जाग्यार वेट जाय तुमकां म्हणजे समतो सांगता आमी आयज व्हरचे ना हे तुमी पयलीं हे सेग्रिगेट करात मागीर व्हरतले आमकां वयरसून ऑर्डर आसा आनी थंय कुचलेले आसता अरे फ्लॅटाक रावना हांव कितें म्हणटा तुमी एपार्टमेंटाकूच बस ते रूल कित्याक काडटात भायल्या लोकांकूय काडात न्हू कॉमन पिपलूय येवंक जाय न्हू तेतून पूण येयना न्हू मॅडम कितें जाता कॉमन पिपल इन्क्लूड जायना हेतून कॉमन पिपल तर इन्क्लूड जायत न्हू खंयच तुमकां कचरा मेळचे ना रोडान आतां तुमी पळयात हांव एक इशू घेतलेलो थिये माडेलान आतां तुमी वचून मुद्दम पळयात थंय डेली 4-5 जाण थंय आसता ते कचरो एक सुद्दां थंय दवरिना रस्त्यार सोम ते भरतात आनी व्हरतात आनी आमचे लोक आसा म्युनिसिपालिटीचे तुमी मुद्दम पळयात कोणाय विचारात हांव केन्ना तुमचे सुपरवायझर पळयना सायडीक मेन प्रॉब्लेम आहा ते झाडू बीन मारतात न्हू एक जागो आसला तुमच्या बायलां थंय पावत ना झाडू मारपाक आनी ते पेपर पडलेले आसा रस्त्यार पडलेले आतां तुमच्यो गाडयो कितें करतात जे कचरा आसा सेग्रिगेट करून दवरला रेडीमेड व्हरतात तेतूंतले प्लास्टीक काडले ते विकपाक दवरतात स्क्रॅप यार्डाक आनी कितें आहा तांकां फायदो आहा ते सामान काडटात सगळे रोडान पडलेले आसता म्हाका एक सांगात ते सारण मारतात तांकां तुमी सॅलरी दिता सगळें दितात बायलां दवरलात न्हू ते कित्याक वाड्यान कित्याक भोंवना मेन रोडान कित्याक दिसना बश्टी कित्याक सर्टन एरियानूच दिसता फॉर एग्जाम्पल खंय व्हडलो MLA आसा थंय दिसता कावन्सिलर पावरफूल आसा जाल्यार तेजे घरा कडेन दिसता सगळ्यांक यूज करात न्हू मॅडम सगळ्यांचे हे पळय पब्लिकाचे पयशे लागता तांकां पब्लिकाचे पयशे लागता जाल्यार आमकां सर्विसूय ताचे कॉमन मेळोंक जाय न्हू पूण आतां हे जायत ना मॅडम तुमकां हांव सांगता तुमचे सुपरवायझर पयलीं कामाक लायात तुमचो सुपरवायझर पावना खंय तुमकां जाय जाल्यार मंथली रिकॉर्ड पासून हांव तुमकां दिता व्हिडिओ काडून पूण तेजे मातशी हे करात न्हू आतां पळयात तुमी सगळे बश्टे एपार्टमेंट फ्लॅट घरांनी इतकेच पळय जायना न्हू बस कॉमन एरियाय पळोवंक जाय न्हू मॅडम कॉमन एरियान जायना न्हू आतां शॉपांक तुमी आतां तुमचे इन्स्पेक्टर कितके आसा मार्केटान भोंवतात एक इन्स्पेक्टर कितके फायन हाडटा सांगात पळया दिसाक असो मिस्टेक केला वो कोयर घातला वो चिकन उडयला कितके फायन मेळटा दिसाचे सांगात मॅडम अरे तुमचो वो पळयता न्हू सगळे तुमी बिजी आसता फोनान तुमी म्हापसा वचून पळयात मुद्दम पळयात तुमी म्हापसा कितें करता म्हणून पळयात ते सायडीक जी गार्बेज पडल्या पळय आतां आमी तुमकां प्रेशर घालिना मॅडम आमी तुमकां प्रेशर घालिना आमी आसा तुमच्या वांगडा काम करपाक ना म्हणून सांगिना आमकां यूज करात तुमी म्हापशेकार म्हणून हांगा अशें चल्लेलें ना आयज काल म्हापसान अशें चल्लेलें ना म्युनिसिपालिटी सांगता आमी करता केन्ना करता आतां कितके तेंप जालो आतां हांव जाणा आतां सगळे जॉब जातले कित्याक नेक्स्ट इयर इलेक्शन म्युनिसिपालिटी
आता ते इलेक्शन जाले 7 वर्सां जाले पाड पब्लिकाचे मागीर कितके कंप्लेन घालत कितें घालत कितें चलचें ना. आमच्या वाड्यार न्हू एक दीस स्विपर येवंक ना आमच्या गंगानगराचेर पळय, आतां स्विपींगेचो problem जाला कितें? पयशे तुम्ही एक दीस आनी ते सुपरवायझराक सांगले अरे मातशें धाड ना आमचो कमजोरी कोणी ते थंय वयर धाडून का म्हणून सांगता. अशें आसता सगळ्या लोकांक सर्व समान आसपाक जाय. एक दीस 4 वर्सां जालीं आतां एक सगळे पोती आसता आनी कोण थंय शीत उडयतात. 15 नंबराचेर मातशे बायलां येता स्विपर बायलां मातशे झाडू मारतात आनी फुडें कित्याक वचना आमी मनीस न्हू. पयलीं न्हू आमचे पयलीं मागीर 10 वॉर्ड आसा आणि पळय फक्त हे ती हांव सकल असता ती स्विपर ती सरस्वती इस्कॉला कडेन वयर काय येत ना ती आमच्या वाड्यार येत ना एक दीस सुद्धा येवंक ना. आता दुसरे इलेक्शन येयले आता हे परत म्हणून तुम्ही फक्त मतां घेवपाक येता ते कावन्सिलर आसता ते मातशें तरी काम करून घेवपाक जाय. आनी स्वच्छ भारत म्हणजे कसलें स्वच्छ भारत हांव स्वता ते पोतयो कचरो उडोवन पूल करून लायता व्हिडिओ सुद्दां भुरग्यांक विचारत ते नवऱ्याचेर कोणाक सांगतलो म्हणले बेश्टे 1 वराचें काम म्हणले हांव करून घेता म्हणटा ते सगळे पोतयो बित्यो हांव हे करून घेता उचलून घेता ते. मॅडम कावन्सिलरची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता वाड्याचेर. कावन्सिलर बश्टी येवन हांगा मिटिंगी करतात तुमचे कडेन येवन बसन अशें आहा तशें आहा ते म्हणून कावन्सिलर कित्याक काम करिना वाड्यार. आतां कावन्सिलर कित्याक दवरला आमी. आता तुम्ही इतको टन सांगता न्ही की गार्बेज जाता म्हणून जाल्यार तुमचे कडेन कॅपेसिटी कमी आहा म्हापशे जाल्यार तुमी मार्केटाचेर घेवन चल्ले वेंडर्साची संख्या तुमची वाडटा तेंचो कचरो वाडटा तुमी वाडयतात कित्याक ते. तशेंच भायले पण येता पळय म्हापशांत रावपाक तेंचे तुमच्या कडेन कचऱ्याची फेसिलिटी पयलीं तुमी तुमच्या कडेन कमी आसा म्हणटा जाल्यार तुमी पयलीं तेजेर बंदोबस्त करच्या पेक्षा करच्या पयलीं तेंकां कशें हे दिता एनओसी सगळें रावपाक आनी भायले पण येतात पळय भायर येता म्हापसा सिटीच्या भायर कोण येता तेंची तुम्ही पहिली व्यवस्था करूंक जाय न्ही कचऱ्याची आनी खंय कितें करूंक जाय ती. तशेंच वेंडर्स वाडत आहा दिसान दीस तेंचोय कचरो वाडटा न्ही भायल्या म्हापशाचें म्हणिना हांव भायले म्हापसा भायले म्हणटा तेंच्या म्हणटा. सेकेंड थींग हांव दुसरें म्हणजे कितें आतां तुमी तें कळ्ळें बट वाडला न्ही पयलीं कितें आसलें ते पिकलेले धान्य बीन घेवन ती येताली शेजारचे गांव आसा पळय म्हापशाच्या आतां ते कपडे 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 करून तेंची पोतयो काडून काडून ते कचरो इतको जाल्लो आहा की तुमच्या कडेन कॅपेसिटी ना तितकी तुमी कॅपेसिटी जाल्यार ती कमी जावंक जाय. आमच्या कलेक्शनाचो आमकां इशू असो व्हडलो आसा हांवें कांयच म्हणूंक ना म्हाका फक्त डंपींग लोक करतात पळय ते नाका आमकां डंपींग आसा पळय ते जावपाक जायना लोकांनी डोर टू डोर येता पळय तेजे कडेन दिवपाक जाय. डोर टू डोर समज आयज समज थोडे कोण नासता तर गेल्ले आसता तेचो 2 दिसाचो आसा तेंच्यांनी खंय व्हरून उडोवपाक जाय कित्याक तेंच्यांनी घरा भायर दवरचो न्हू दुसरे दिसा वाटले तें ना जाल्यार तो म्हणटा तूं दवरिना 2 दिसा जाल्यार दवरता तेन्ना तिसरे दिसा वाटले. हय आतां समज तो आनी खंयसर ना तिका डंपींग स्टेशन कांयच ना खंयसर डंपींग सांगलें ड्राय आसा जाल्यार हांगा करूं शकता तुमी शिरसाट्याच्या थंयसर. तशेंच आतां एकदा नगरांनी आमी स्टार्ट करता आनी कुचले आमी करपाचें ड्राय हय ड्राय वेट वेस्टेज तूं खंयच दवरूं शकना न्हू तो तुका म्हणून आज प्रॉब्लेम जाला की वेट आसा पळय तें हांवें उदोळूय सांगला की जितले चिकन शॉप्स आसा ते वेस्ट काडून घालता डायरेक्ट हय म्हणून तांकां फायन काडूंक जाय घालूंक जाय तुमकां तेच सांगता हांव कारण ती चिकन पळय आतां फाटल्या 8 दिसांक ही मिटींग घेतली त्या उपरांत तांकां सांगलेलें आसा त्या पर्यंत तेंच्यांनी आमचे कडेन टायम मागलो टायम दिलो तांकां. आतां कनेक्ट जावपाक लिंक करपाक एग्रीमेंट करपाक तांकांय बी टायम जाय म्हणून तो टायम दिल्लो आसा. आतां तांकां स्ट्रिक्टली सांगलां की तुमचे आमी गार्बेज उखलचे ना. तेच्या फुडें आतां ते कितें करतले एक तर चालू केलेलें आमकां ते कितें तरी एक्शन घेवपाक जाय. एक्शन घेवंक जाय ते एकल्याचेर तरी एक्शन घेया. हांव तेच उदोवचें आतां की एकल्याचेर एक्शन घे एकल्याचेर पळय कितें आसा पळय मॅडम आतां कोण समज येता XYZ आनी मनीस थंय उडयता घरांतले गार्बेज उडय कितें हे उडयता ट्राय ना समज म्हापशा भायलो कोण येता आनी उडयता अशें धर एक एग्जांपल आयका की उडयता ह्यो तुमी काय करूंक शकना सारकें कित्याक तो खंयच्यान तरी XYZ चडान चड तुमी ताका सोदचें पडटलें तो प्रोसेस म्हाका दिसना कोणा कडेन जाय. सिंपल प्रोसेस कितें हे जे चिकन सेंटराचे हाडून उडयता तांचे लायसन्स तुमच्या हातान आसता सारकें काय न्ही सो तांचेर एक्शन घ्या म्हणटा एक्शन घेना तो तेंचो भितर वोटर आसता आनी तरी कावन्सिलर तेजे सेटिंग करता तुमची गाडी वयता चिकनाचे वेस्ट घेत वयता तेका तुमी कितें पेमेंट बी कितें दवरला शॉपांक बी ना गाडी वयता आवट एंड आवट कलेक्शन नो आवट एंड आवट कलेक्शन करता कितें हेंच्यांनी कितें फी बी दवरला स्टॉप केला हांव तुका फाल्यां कालचें सांगयता कलेक्शन सद्या गाडी स्टॉप आतां आमी गार्बेज तुमी म्हणटा आमी केन्ना पर्यंत पळोवं की म्हापशान गार्बेज दिसची ना आतां तुमकां फर्स्ट ऑफ ऑल सांगलें आमी डोर टू डोर कलेक्शन सेग्रिगेशन पॉयंटार करता आमचे लेबर घालून इवन आमी 13 लेबर एक्स्ट्रा हायर केल्लेले आसा सेग्रिगेशन जावंक ना म्हणून कित्याक इशू जाला म्हणून लेबर कमी आसा म्हणून मागीर दुसरो हांव परत सांगता तुमकां म्हाका सेग्रिगेशनाचे हांव उलयना
आनी डोर टू डोर कलेक्शनाचेर उलयना. हांव उलयतां गार्बेज भायर वयता तेजेर तुमी कितें घेतात आनी जे म्हाका सांग भायर उडयता कोण कोण म्हाका तरी दिसना आमचे लोक उडयतात काय कोण उडयता तशें दिसता ते तुम्ही फायंड आउट करा. हांव म्हाका तुमी दिता ऑथॉरिटी तशें न्हू, तुका हांव सोदून दिसता काडून न्हू हाडून भायर, धरून दिवं. म्हापशेकार आयक. सांगा तुम्ही म्हापशेकार म्हाका दिसना म्हापशेकार घरांतले वेस्ट काडून ते भायर उडयतात. मेजर कोण आतां हेणी जितेशान सांगलें तशें चिकन सेंटर फूड स्टॉल तुमी इतले दिल्यात पळय थंयसर ते वेस्ट खंय उडयता ते आपल्या घरा घेवन वयता रातचे करता ते वयता उडयता ना ते थंय वयता. तुमी सकाळी कलेक्ट करता नाल्यार जर तुमची गाडी मोडली जाल्यार थंय पडलेले आसता. आतां तुमकां तेच सांगलें ज्या तरेन तुमी सांगतात पळय आमचे म्हापशेकार उडयना भायले येवन उडयता म्हणून त्याच खातीर सांगलें न्हू 2 टिमी गेल्या मॉर्निंग आनी लेट नायट. हांव तेच म्हणटा टिमी गेल्या गूड. आतां गूड ही टीम आतां कशी खेळटली ती पळोवया. वर्ल्ड कप खेळटली काय आनी फुडें खेळटली काय 2026 कशी खेळटली ती म्हाका टिमीन पळोवंक जाय. ना ना आमचो सपोर्ट को आमकां भितर ऑथॉरिटीज ना आमी ले सिटीजन कशे येयला येयला आमी त्या खातीर येयला न्हू. सिटीजन प्रॉब्लेम जाता वेंडराची उलयतात न्हू म्हापसा वेंडराची उलयतात न्हू. म्हाका बश्ट तुमी सांगात तुमचो जो इन्स्पेक्टर भोंवता सांजचो 2 शिफ्ट केला म्हणून सांगला तुमी म्हापसा ऑर्डर काडला. ओके हांव एक सांगता तुमकां जे वेंडर ते कचरा उडयता न्हू. हय तुमी आतां जाले सगळे ते परत आमी घेवन थंयसर येतले. म्हाका तुमी सांगा की केन्ना मेरेन करतली तुमची आतां टीम आतां बरी आतां तुमी मैदानाची टीम धाडल्या ती कशी खेळटली ती आमकां पळोवपाक जाय. कितले दीस केन्नाच्यान इम्प्लिमेंटेशन जातलें क्लीन ऑटोमॅटीक इल्लें तुमकां सुदारणा दिसतली. ऑटोमॅटीक न्हू हे प्रॅक्टिकल ऑटोमॅटीक बटन करून काय जावपाना. कशें आसा प्रॅक्टिकल तूं सांग नाल्यार फुडलें आमी कितें करपाक जाय तें करता. सुरळीत करपाक व्हरता तेन्ना आमकां कितें तरी प्रॉब्लेम जाता तें आमकां सॉल्व करचें पडटा. हांव म्हणटा तुमी जे 100% आहा न्हू 25% कितें करून दाखय आमकां बाकीचें हांव सांगिना. इवन तुमी 25% दाखय मागीर आमी म्हणटा बाबा म्युन्सिपाल्टीन चल एटलिस्ट तरी इलेक्शन लागीं येता म्हणून तरी केलें म्हणून आमी ते तरी तुमकां ना ना इट इज मॅटर्स इलेक्शनाचे मॅटर्स त्या खातीर पळय आतां कितें आसा आउटसोर्स ऑलरेडी आमचो टेंडरींग ऑलरेडी जाल्लो आसा. सिंगल टेंडर जाल्ल्या कारणान थोडे दीस डिले जाले. तो डिले जालो ते उपरांत मिटींग जाली ते उपरांत आमचे ते अप्रुवल जाल्लें आसा ते एकदा इम्प्लिमेंट केलें की 10 वड आमचे ऑलरेडी आउटसोर्स वयतले. 10 वडाचेर आमकां फोकस करून आमकां जाता तितले बाकीचे एक्स्ट्रा आमचे कडेन फोर्स उरतलो आमचो लेबर प्लस स्टाफ हे तांकां घालून बाकीची कामां करून पावसा पयलीं जातले पावसा पयलीं मातशें तरी जातले मातशें आमकां गारंटी दिसचें ना. तुमी आतां सेकंड टायम हांगा येयल्या की आमी हांगा पळयता म्हापशां फक्त हांगा चल्ल्या कितें तुमचे फक्त झगडीच चल्ल्या तुमची म्युन्सिपाल्टी आनी हांगा चेअर पर्सन चेंज जायत आसा इतलेंच आमी पळयलां ते 20 कावन्सिलर आहा पळय 20 कावन्सिलर कांयच कामाचें ना. इवन ड्राय वेस्टा खातीर आमकां वर्क करचें पडटा कित्याक आमकां वयर व्हरोंक मेळना. दुसरी गजाल लिकराची गजाल तुमी ज्या तरेन NOC दिवपाका पयर आमी एक्सायज ऑफिसान गेल्ले आनी म्हाका दिसता ते लेटर हेचे कोणाचेर मातशें म्हापसा मर्चंट एसोसिएशन हें आमचें म्हाका ट्रेडिशनल तेंच्यांनी एक्सायजा कडेन दिला आमी दिला कितें लिकराची शॉपां तुमी 5-5 स्क्वेअर मिटराचेर लायसनां दिवंक लागल्यात. पयलीं कोण सुपर मार्केट घालतात ते चलयता आनी कुशीक तुमी परत तांकां लिकराचे शॉप दितात आनी ताका पयनान कितें हॉस्पिटल आहा थंयसर काय ह्या तुमी ते आमी गेल्ले तो म्हणटा तुमी NOC दिता म्हणून आमी तुमी NOC दिल्या ते दितले. तुमचे रेग्युलेशना प्रमाणे पयलीं ते एक्सायजा कडेन वयता ते चॅक करता आमी चॅक करता इफ इट इज परमिसिबल जाल्यार आमी दिता. रेमोन्सो कडेन तुमी तेकोन हॉस्पिटला कडेन लायसन दिला तेंचे पयलीं सुपर मार्केट आनी तेच्या कुशीक ते आमी प्रोविजनल दिता आमी प्रोविजनल दिता म्हजें कन्सर्न कितें दिले काय ते एक्सायज डिपार्टमेंट तेंच्यांनी जर दिली जाल्यार मागीर लायसन दिता. आतां कावन्सिलर सुद्दां म्हणटा की प्रोविजनल तुमी पयलीं दिता म्हणून मागीर प्रोविजनल दिवं नाका. पयलीं तांकां ते सगळे प्रोड्यूस करता जाल्यार आमी सारको प्रॉपर लायसन दिता न्हू. पूण प्रोविजनल तुमी पयलीं दिता न्ही म्हणून एक्सायज म्हणटा की म्युन्सिपाल्टी लायसन दिता म्हणजे प्रोविजनल. आतां रेमोन्सो कडेन तुमी दिल्या त्या म्युन्सिपाल्टीचे हेजे हॉस्पिटलाची NOC आहा तेका तेकोन आहा ते तो प्रोसिजर तेंचो हेजो एक्सरसायजो कितें आसा तो म्हाका खबर ना. तेंच्यांनी सांगलें आमी जर तुमी जर लायसनां दितात जाल्यार NOC दिता जाल्यार आमकां प्रॉब्लेम ना. तुमी NOC दितना तुमी सडन तुमी रुल्स रेग्युलेशन पळोवपाक जाय न्हू
आनी ज्या तरेन म्हापशा हे जाल्यार होलसेल दिल्यात तुमी लायसन्स सगळे भायर ते सगळे भायर बी येतात तुमी आतां त्या दिसा हेजेर इन्सिडंट जालो पळय तेन्ना तुमी कितें तरी तेजेर हे घेतल्या तुमी पुलिशेक नाल्यार आनी कोणाक एक्शन तेजेर घेवंक ऑलरेडी एक्सिडेंट ते बंद केले तुमी म्युन्सिपाल्टीच्या एरियान तुमचे फूल म्हापशा घर त्या घरान असले धंदा धुंदा जाले जाल्यार तुमी कितें घेतले तेजेर सांगल्यात पुलिशेक कितें तरी करा म्हणून करूं ना भायले लोक येयल्यात थंयसर पियोन उडयल्यात तूं म्हटलें न्हू आनी जितेशान सांगलें पळय भायले थंय कितें वन टायप ऑफ दी गार्बेजूच न्हू ती तें आमी भरून हाडल्या थंयसर पळय पाटल्यो थंय रोडार पडल्या आं महात्मा गांधीच्या पुतळ्या कडेन तुमी हुतात्मा चौका कडेन पळया अलंकारा कडेन पळया फार ते फुटपाथ आतां तुमी फुटपाथ घातल्या पळय तेचेरूच पळयलें पॉसिबल ना काय म्युन्सिपाल्टी आतां एकूच इशू रावना नो म्युन्सिपाल्टीन एक्चुअली पुलीस कंप्लेंट करूंक जाय पुलीस कंप्लेंट करपाक जाय आमी पुलीस कंप्लेंट करतले तुमचे कडेन ऑथॉरिटी आसता जे कोण आहा पळय कॅमेरान दिले तांकां धरून 10 जाणांक जर भितून उडयशात जाल्यार ते सारकें जातलें आनी त्या मांडकारांचे तुमी तांकां नोटीस धाडा तुमी कशें दिले काय म्हणून जो जर बाटली घेवन थंय पियाता जाल्यार तुवें पुलिशेक कितें सांगूं सारकें हे रूल्स आसता न्हू आनी दुसरें म्हणटा तें आमी टॉयलेटीचे फिमेल मनीस कळ्ळें बाजारान टॉयलेट ना तांकां वुमन फ्रेंडली वॉशरूम्स जाय तुमी एक महिला तुमकां एक्चुली तुमी ते प्रेफरन्स दिवंक जाय कित्याक म्हापशान पळयत न्ही एक बायल मनशान वचपाक एकूय टॉयलेट ना आनी 2-3 टॉयलेटी ना पूण ते लायक वुमन फ्रेंडली कितें तरी जाय तुमी पळयात आनी वॉशरूम जाय तुमकांय खबर आसा म्हज्या पेक्षा चड तुमकां बायलेंचो प्रश्न खबर आसा म्हाका मानता एक टॉयलेट आसा पण तेका आमकां जागो आसा जागो मार्केटान खंयच ना न्हू पोर्टेबल करूं जायना तुमी जागे गाड्यांक आनी हांकां तुमी भायले घालपाक दुकानां दिता ते जागे आनी तुमी टॉयलेटीक तुमकां घेवंक जायना तो क्लोज कित्याक केला खंयसर शांतादुर्गा तो चालू आसा न्हू तेजें काम चालू आसा अजून जावंक ना तो केन्ना जावंक ना म्हणजे तेका मातशें शिफ्टिंग आसा हांव तेगे 2 तुमी पोर्टेबल दवरा ओपन करपाक जाय पोर्टेबल दवरा आसा पळय ती ओपन करपाक ती मातशें तेजें पोर्टेबल तुमी दवरिना कित्याक पोर्टेबल कित्याक दवरिना आतां खूब आयला कितले येयल्या न्हू दवरा न्हू ते एटलिस्ट विकानसून 3दां तरी दवरा एक शुक्रारचे तरी जायच न्ही शुक्रार भरता रे म्हापशा आमी जेन्ना हायजेनीक म्हणटा तेन्ना कांय ना आनी स्पेशली म्हणजे जे फूड स्टॉल आहा ज्या तरेन हे चल्ला ते FDA भायरसून येवन रेट मारच्या पयलीं तुमी तुमचें तरी मातशें लक्ष आसूं तरी लोकांक न्ही बरें तरी जेवण थंयसर खंयचें हांव नांव घेयना आतां FDAन कितल्या जाणांक रेट मारल्या यार्डान मारली मागीर तेंची आहा म्हणजे म्युन्सिपाल्टी थंयसर हे मेन स्टेक न्हू म्युन्सिपाल्टीन लक्ष दिना FDAचे तेंचे काम ते करतात आमचे कडेन ती टॅलेंट टीम ना की वचून चॅक करता ना चॅक करून हांव म्हणटा कितें आतां हे पयल्या फावट जावंक ना जेन्ना चॅक केलें तुमच्या कडेन येयल्या जाल्यार तुमची शॉपान नव्हती तुमी थंयसर मागीर ताका पळोवंक जाय रिन्यू जाता यार्डाच्या उलयना यार्डाचे उलयना अलंकारा कडेन जावं सगळ्यां कडेन पळयात तुमी ह्यूज इश्यू म्हापशा म्हणटा तो पार्किंग जो म्हापशा आमच्या बाजारान आतां पार्किंग करता पळय सगळे कशाय कशें करता ते पार्किंग स्ट्रीमलायन करूंक जाय न्ही आतां म्हापसा मार्केट म्हणटा सगळें मेन मार्केट मेजर मार्केट इन नॉर्थ गोवा इवन सावथाचे लोक हांगा येता मार्केट आतां पार्किंगेचो इशू कितें आसा बरें आमकां ना आमी हातून बरयता आसा ते दिसा आमी वचून पर्सनली इन्स्पेक्शन केलें आमी आतां पार्किंग आउटसोर्स कित्याक करूं ना की आमचे कडेन ते सारकें दिवपाक ते प्रोविजन ना सारके रोड सारके ना फुटपाथ सारके ना वा तेजे ड्रेनेजी सारक्यो ना पेंटींग ना बोर्ड्स ना काय ना जालें हें सगळें भितन जाय म्हणून आमी इन्स्पेक्शन केलें आनी तसो आमी एस्टिमेटूय आतां प्रिपेर केल्लो आसा आतां ते फुडले मिटिंगेक आमी हाडटलीं तो खंयच्या फंडासून प्रपोज करपाचो तो डिसिजन थंय जातलें त्या उपरांत मागीर तेजे जाल्या उपरांत मागीर आउटसोर्स करतले आनी मागीर आमी तितूंतल्यान नॉट ओन्ली फीज हांव म्हणटा एक पार्किंग स्पेसूय एक्स्ट्रा जाय तर खंय आनी करतले आमचे टॅक्सी स्टँड आसा युनियन फार्मसी आसा पळय तेजी फूल लेंथ टील हांगासर तुमी आमदाराक सांगा तर खंय तरी करा म्हणून ताज्यान शक्य जावंक शकता स्पेस म्हापशा आसा आतां कितें जालां पळय त्यो वांकड्यो तिकड्यो कित्याक दवरता फाल्यां तुमी हांव तुमकां सांगता कितें जातलें तें आतांच सांगता मागीर जाय जाल्यार शेखर नाल्यार बाकीचे रिपोर्टर शुटींग काडून हाडटलेच कितें जातलें जाणा कित्याक करासवाड्यात हांवें पयलीं उलयल्लें तें आतां जाता हांगाय तशेंच जावपाचें कितें जातलें जाणा तुमी दितले कॉन्ट्रॅक्ट थंय बायक लायतले
आतां बायक येता ते 4 पटीन येता स्पेसीच्या, सो बाकीच्यांनी खंय जावपाची? ते येवन ताजे कडेन झगडटले आनी पयशे दिवचे ना, थंय डेली झगडो जावपाचें. कित्याक लोक जेन्ना येता पळय सामान घेवपाक येता 5 मिनटां येता, तुका समज थंय बायक लावंक जागो ना, तो कितें करतलो? तो बायक लायतलोच. म्हणून ज्या जाग्यार 10 बायक जाता थंय 30 बायक कशें जातले? म्हणून ताज्या खातीर कितें तरी प्रॉपर मॅनेजमेंट. आमचें कितें जाला, मार्केट पोर्तुगीजांनी केल्लें, पोर्तुगीजांनी, आनी ती स्पेस आसा ती पोर्तुगीज टायमा वयली. ताज्या उपरांत वाडले न्ही आतां लोक. त्या उपरांत आमी त्या खातीर सांगता न्हू की आमी जी आराम सोडा आसा पळय ती एरिया, प्लस युनियन फार्मसी कडली ती एरिया, प्लस चण्याच्या कळना कडली ती एरिया ऑलरेडी आमी नोटिफायड जाल्ली आसा. त्या प्रमाणे थंयसर पार्किंग एरिया जातली आनी तेजे सिस्टमॅटिकली थर्मोप्लास्ट पेंट आसा पळय तितूनसून पेंटींग करून सायनेज सगळें जातलें. त्या आतां तुका सांगता पळय तें तो एस्टिमेट केल्लो आसा. मॅडम एक लास्ट 2 वर्सांचे पयलीं एक इन्स्पेक्शन जालें तेन्ना आमी बी आयडेंटिफाय केल्ले थोडे व्हेकल ज्यो हे आसा हय दवरलेले आसा थंय बर्डन हे म्हणटा तेका अबंडंड व्हेकल. हय मागीर तशेंच PI काकून हांवें विचारलें की कितें हेजेर फुडें, तर तेणीनूय म्हाका सांगलें की हेज्या पयलीं तसोच इशू जाल्लो आनी तेजे कडेन ऑलरेडी लिस्ट आसा आनी पयलीं काडलेलें आसा. आमच्या थ्रू म्युन्सिपालिटी थ्रू थोड्यो आयडेंटिफाय केल्ल्यो दिल्ल्यो, प्लस तेंच्यो जे लिस्ट आसा तेजे कडेन अरावंड कितले तरी आसा म्हापसाच्यो. तशेंच ते डेप्युटी कलेक्टरांसून नोटिफाय जावन त्यो तांकां 6 months दिल्ले आसतले की कोणीची अबंडंट व्हेकल आहा तेंच्यांनी ती थंयसरली जाग्यावयली मूव करची म्हणून. त्या प्रमाणे आफ्टर 6 months तांकां ते ना जाल्यार ते स्क्रॅप करतले म्हणून अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. अजून 6 months म्हणजे मेच्या 15 तारखेक कितें 6 months जातले. तेन्ना ते फुडें डिसिजन जातलें की कितें जातलें पळय तें स्क्रॅप जातले त्यो ओ तेजे ऑप्शन जातले ओ कितें जातलें तेजें डिसिजन डेप्युटी कलेक्टर. ते आयडेंटिफाय जाल्यार ते तितून आसतले पळय कशें आसता. आमी त्यो येयले म्हणून जायना, तांकां सगळे रिकॉर्ड आसता गाडयांचो. तो फाल्यां कोण येवन क्लेम केले जाल्यार आमकां तेजेर रिस्पॉन्सिबिलिटी. मॅडम तुम्ही फायन कित्याक घाली ना की आतां गॅरेज बीन यूज करता जंक्शन पेडे थंय 7-8 रोड एकठांय येता, खंयच जावना. हायवे बांदतात बरें करपाक, हांगा भलतेंच कितें जाला. सो थंय सायडीक तो जो सर्वीस रोड आहा थंय मदीं एक खाच आशिल्ली. थंय पयलीं हें आशिल्लें कितें तें स्क्रॅप यार्ड आशिल्लो. तो स्क्रॅप यार्ड काडलो काय ताका रिहेबिलिटेट केलो. आतां म्हज्या नॉलेजी प्रमाणे कळ्ळें, हांव रॉंग जाल्यार सांग, म्हज्या नॉलेजी प्रमाणे रोडाच्या सायडीचो जागो आसता तो गव्हर्मेंटाकूच आसता. कारण दोनूय सायडीन रोड आसात, मदीं खात ती प्रायवेट आसूंकच शकना. थंय डंपिंग चालू आहा माती घालप. ते एक्चुली आतां स्टॉप जावना कित्याक तो रोड म्युन्सिपालिटीक पडटा, तो हायवेक पडना सर्वीस रोड अशें आमकां हायवेन सांगलां. हायवेक हांवें विचारिल्लें, हायवे म्हणटा ना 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 तो ना ना तो हायवेचो न्ही, हायवे म्हणटा तो म्युन्सिपालिटीचो म्हणटा सर्वीस रोड. सर्वीस रोड ना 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 कित्याक ते कितें आसा जाणा तुमकां सांगता. थंय पयलीं तो स्क्रॅप यार्ड आशिल्लो. ओके, आनी जरी तो जर प्रायवेट सुद्दां जालो अशें धर की तो प्रायवेट कळ्ळें, तो थंय CM म्हणटा फिल्ड बंद करूंक शकना. मागीर ते थंय माती कशी घालता ते तुमी स्टॉप करूंक जाय न्ही. आतां जे तुमी आतां सांगले पळय तेजेरूय आमी ऑलरेडी तेजेर एक्शन घेतलेली आसा. PI सांगून थंयसर CCTV कॅमेराची फुटेज बी काडून आमी चॅक केल्लें आसा, कोणी हाडून डंप केला. त्या प्रमाणे तांकां थंय आपोवन तांकां सांगलेलें आसा की कशें डंप केलें. तेंच्यांनी आपले पेपर्स हाडूनूय दाखयल्ले आसा ही आपली प्रॉपर्टी म्हणून. आतां फुडें तेजेर इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय की ती प्रॉपर्टी एक्वायर केल्या काय कोणाक बिलॉंग करता पळय ते फुडें न्हू आमचें चालू आसा. अशें ना की आमी कांय करूंक ना. ना हांवें जस्ट तुमच्या निदर्शनाक हाडला कित्याक फिलिंग जाल्यार तो फाल्यां प्रॉब्लम जावंक शकता कित्याक उदक थंय येवन ते उदक एक जालें. सेकेंड कितें आनी मॅडम थंय लोक येता, थंय कितें जाला तें तुमकां हांव सांगपाक ना, तुमी वचून पळया. थंय कोण नो एंट्री आनी कोण नो एंट्री हे जाका सांगता ताका प्रेजिडेंटाच्या हस्ते अवॉर्ड दिवंक जाय अशें थंय जाला सिच्युएशन. थंय नो एंट्री खंयची आनी एंट्री खंयची. पळय हो आमचो इंजिनियर बाबा ताणें सांगचें प्रेजिडेंटा हस्ते ताका अवॉर्ड दिवया. लेटर आयडेंटिफाय करता न्ही की थंय एंट्री खंयची आनी नो एंट्री खंयची. थंय तुमी पळय हे तुमकां एक ऑफ द रेकॉर्ड बेश्टो सांगता. ते सकयल्यान सर्वीस रोड येता ट्रॉझनाच्या घरा सायडीच्यान तो असो येता. ओके, मागीर अशी गाडी वतली ती खंय वचप. थंय नो एंट्री आनी एंट्री दाखय म्हाका तो पॉयंट. तो केन्ना तोय लोकांनी बळ घालचो पडला. हायवे कित्याक करता टू एलिमिनेट एक्सिडेंट्स. हो हायवे आहा तो लोकांक एक्सिडेंट जावपाक केला. अरे तुमी सायडीचे बी कांय पळयना प्लॅनिंग बिनींग.
हांवूय इंजिनियर, आमकां कॉलेजीन शिकयल्लें ट्रान्सपोर्टेशन इंजिनियरिंगान प्लॅनिंग करचें पडटा. पण आता ते सिग्नल्स घातलेले आसा तितून काय इम्प्रूवमेंट सिग्नल आनी पाड पडला. हांव थंय रावता मॅडम, तुमी थंय रावता, हांव थंय रावता. आमकां थंय कितलो वेळ लागता जाणा. थंय कोणाचो समज वचपाचो वेळ गेलो तो ते सिग्नला, ती सिग्नल 1.5-2 मिनटाची सिग्नलां ती खंयची चालू आसा खंयची बंद काय. आनी कितें जालां सिग्नल अशें पळय, हांव नको कितें तोकले हांचे त्यो खरें हांकां अवॉर्ड दिवंक जाय, ते सिग्नलाकूय अवॉर्ड दिवंक जाय. तो हो सर्वीस रोड, हो हायवे, सर्वीस रोडाचे सिग्नल ह्या सायडीन लावचे म्हणून अशें लायला. आनी हांगा हायवेचे सिग्नल आमी सोडून दी, आमकां खबर आसा आमी थंयचे येता वता. मुंबयची गाडी आयली, महाराष्ट्राची किंवा खंयच्या कर्नाटक भायली आउट ऑफ स्टेट, ताका कितें घडलें, ताका दिसतालें सिग्नल मोडला म्हणून, वयर जाला तशें. आनी तो मागीर त्याच स्पिडीन गेलो, कित्याक ताका कन्फ्युजन. हे ग्रीन दाखयता, ते रेड दाखयता, आतां खंयचे सिग्नल पळयतलो, खंयचे फॉलो करतलो. ताका काय आमी रावन सांगूंक शकना, अरे बाबा हे ताचे सिग्नल ते हाचे म्हणून. अरे ते ऑटोमॅटीक पळोवंक जाय न्ही येता तेन्ना, ते अशें जालां थंय. हांगा ती सगळ्याच आतां तेच सांगलें न्ही, थंय अवॉर्ड दिवंक जाय कोणें काम केलां. मातशी थोडी पुलिसीक बी तुमच्या कडेन ऑथॉरिटी आसता, लेटरां पावोंक जाय. तुमचे कडसून वचोंक जाय मॅडम, तुमचे कडेन लेटर वचोंक जाय. म्युनिसिपालिटी हॅज अ रायट. ना हे तुमकां आनी तुमकां लागयना, ते हो विशय तुमकां लागना. हो हांवें सांगलां कितें सर्वीस रोड तुमकां लागता. सो सर्वीस रोडाच्या सायडीन कितें आहा पळय डंपींग बी जाता तशें तुमी आतां ते गाड्यांक बी आनी लायसन्स दिवपाची कावन्सिलराचो रिक्वेस्ट आसलो म्हाका, म्हणून मागीर हांवें ते हें केलें. ओके. नाल्यार ती गाड्यांक न्ही तुमी लायसनां बी दिवपाची सद्या बंद करपाक. त्या तरेन आमी कंजेशन वाडटले, गार्बेज वाडटली आनी सगळे नाका जाल्ले धंदे थंय चालतले. आनी बाजार मातशें पळयात, बाजारान एकदम घाण पडलेली आहा, धूळ जाल्लेली आसा, ते प्रिपेर करपाक जाय पावसाच्या पयलीं. म्हाका तरी दिसना फोडला ते तशें आसा. आयज आमचे म्हापशेकार हांगासर आपले इश्यूज घेवन येयल्ले, भरपूर इश्यूज आसले तेंचे रिलेटेड गार्बेज, रोड प्लस मायग्रंट्स येता ते, मागीर ते इन्सिडंट जाला तो तेजेर सुद्दां आसले. तेजेर आमी तांकां जे आमी गार्बेजीक जे ऑलरेडी आमी इम्प्लिमेंट केला, म्हणजे जे स्टार्ट केले प्रोसेस आमी स्टार्ट केल्लो आसा ऑलरेडी. सेग्रिगेशन प्लस आमी फायनिंगेचें, प्लस आमी सेग्रिगेटेड गार्डन वेस्ट सुद्दां व्हरपाक हें केलें. आमच्या ड्राय आनी वेट ही सेपरेटूय वयता, सालिगांव धाडटा. सगळें चिकन वेस्टाकूय आमी तांकां ऑलरेडी हें दिल्लें आसा, वॉर्निंग दिल्ली आसा की तेंच्यांनी बायोटिकाक तेंच्यांनी एग्रीमेंट करचें म्हणून. ते सुद्दां आमी तांकां सांगलेलें आसा. आनी हो आमचो प्रोसेस आसा एज अ गार्बेजी रिलेटेड. आनी बाकीचे तेंचे आनीकूय इश्यू आसले, लँड फिलींग आसा, जावं मायग्रंट्स आसा, मागीर ट्रॅफिकाचो आसा, पे पार्किंग आसा. ते सगळे इश्यूज तांकां आमी सांगले, म्हणजे जेचे आन्सर दिल्ले आसा की आमी ऑलरेडी इम्प्लिमेंट केला ते. म्हणजे फुडल्या मिटिंगेक आमचे पार्किंगेचो सुद्दां इश्यू आसा तो खंय सॉल्व जातलो एकदां हें केलें. आणि दुसरं म्हणजे महिलाचे टॉयलेटीचे इश्यू रेज केला. तेंच्यांनी तेच म्हटलें की एज अ महिला म्हणून तुमी महिलां खातीर कितें हें केलां. पण आमच्या मार्केटान टोटल 3 सुलभ टॉयलेटी आसा मेन, आनी आमच्या म्युनिसिपल कावन्सिलाच्यो 2 आसा. एक आसा इन रिपेरींग म्हणजे कन्स्ट्रक्शन हितून आसा, आनी 3 आसा त्यो चालू आसा. पण तेंचें म्हणणें की महिलां खातीर सेफ अशें आसपाक जाय. पण इन केस कावन्सील आनी हे सगळे आमी एक डिसिजन घेवंक म्हाका दिसता अशें की घेवचें, आनी खंय एक जागो डेजिग्नेटेड आसा जाल्यार थंय ती पिंक टॉयलेट कितें ते फुडें महिलां खातीर करचें. आता जस्ट 600 meters अवे फ्रॉम म्युनिसिपॅलिटी, जस्ट 600 meters अरावंड देर रोटरी क्लबाची गार्बेज आसा, तितून वर्म जाता, देर नो सेग्रिगेशन. आनी दुसरें म्हणल्यार थंयसर कंपोजीट कंपार्टमेंट बांदलेले आसा, ते फंक्शन आसा, जाल्यार कशे भाशेन हें सॉल्व जातलें प्रॉब्लम अशें जालें. तुमी आतां खंयसर म्हटलें हे डंप जाता ते लॉटरी क्लब आसा पळय, थंय सेग्रिगेशन पॉयंट आसा तो, ते सेग्रिगेटेड जावनूच आमच्या प्लांटार वयता. जे तरेन तांकां सांगलेलें पळय तशेंच आसा ते थंयसर. ते कितें आसा, थोडी ड्राय आनी वेट आसता पळय, थोडी ही आसा पळय ती वेस्ट आसता ती ड्राय हितून येना आनी वेस्टूय हितून येना, ती सेपरेट काडची पडटा, ती थंय वेस्ट आसा ती. कळ्ळें न्हू. त्या खातीर तो तुमकां वेस्ट दिसता, तो असो तो अनयूज, म्हणजे तो हितूनय वचूं शकना, प्लांटारूय वचूं शकना, आनी तो वेटीनूय वचूं शकना, तसो वेस्ट आसा थंय. तो कंपोजीट बांदला तेजे ते यूज करता, ते थोडी वेस्ट येता पळय ती तेजेर घालून हें करून ते डिकम्पोज करता. जायते लोक हांगा रावता, स्ट्रीटार रावता म्हणटा, आनी खंयची NGO तांकां ते जेवण दिता. आतां एग्जॅक्ट हांव तुका सांगूं नको की खंयचे दिता ते, पूण थ्रू मिडियांत हांवें आयकलां की NGO खूब येवन तांकां जेवण दिता म्हणून ते मागीर थंय खंय तर तांकां एक दिसता न्हू आमकां मेळटलें जेवण म्हणून आमी हांगा रावचें अशें.
आतां इतले इश्यू तेंच्यांनी रेज केला तुमचे आतां एफर्ट कितें आसतली फुडें एवरी टायम ते येतात आनी तुमकां सांगता पार्किंग प्रॉब्लम आनी कंजेशन प्रॉब्लम आनी ट्रॅफीक प्रॉब्लम कितलेच इश्यूज सांगतात तर तुमी कशें कितें करतले ऑलरेडी तेंच्यांनी जे इश्यूज आमचे कडेन मांडलेले आसा पळय तेजो प्रोसेस आमी ऑलरेडी स्टार्ट केल्लो आसा ते तरेन सगळे तांकां ब्रीफ केल्ले आसा आतां एकूच इशू रिलेटेड टू ते फायनींग बी आसा पळय ते सुद्दां आमी केल्ले आसा बाकीचे आनी तेंच्यांनी गॅरेजीची गाडयो लागता आनी कितें लागता रोड्स ते एक आमी तेजेर वचोंक ना बाकीचे सगळे आमी इम्प्लिमेंट म्हणजे प्रोसेसान आमचे आसा मॅडम तुम्ही म्हटल्या दिसाक 8 टन गार्बेज तुम्ही कलेक्ट करता तरी असताना आम्ही पळयलां की म्हापशाक खूब कडेन आजुनूय ब्लॅक स्पॉट्स आसा आणि लोक आजुनूय गार्बेज डंप करता आनी म्युन्सिपालिटीचो बोर्डूय आसा आणि थंय मारला की तुम्ही फायन मारतले पण अजून मेरेन कितल्या जाणांक फायन बीन मारला मॅडम आतां लास्ट वीक आमी ऑलरेडी इम्प्लिमेंट केल्ले फायनिंगेचे आतां आमी ते 2 टिमी केल्या आतां सारक्योच टिमी केल्या अलॉंग वीथ व्हेकल तांकां कितें टीम जाय पडटा कित्याक एक मनीस थोडे जाण आयकोंकूय पळयना अलॉंग वीथ कॉन्स्टेबल आमी तांकां तशीच टीम काडलेली आसा MI कॉन्स्टेबल आमचे सुपरवायझर आनी हे इतली टीम आसतली ही प्रत्येक हें आसा आमचो जे पॉयंट आसा डंपिंग एरिया आसा पळय प्रत्येक वॉर्डान थंय हेंचें सुपरविजन आसतलें आनी ते मॉर्निंग सेक्शन 7 ते 10 आनी रातचें 7 ते 10 और 11 तशें तेंचो टायमींग आमी तांकां ऑलरेडी दिल्ले आसा तशी ऑर्डर काडलेली आसा त्या प्रमाणे इम्प्लिमेंट जातलें हांव जाता तर इतलें हांव अपेक्षा करता लोकांनी की हें अवेरनस जावचें आनी लोकांनी न डंप करचें आनी आमी जे प्रयत्न केला पळय तेजी सफलता खंय तरी मेळची अशें म्हाजी अपेक्षा आसा सिटीजन आणि ऑल पॉलिटिकल पार्टीचे सगळे चडशे आनी स्पेशली म्हापशेकार म्हणून येयले हांगा तुमी पयलां आसतलें की म्हापशान ज्या तरेन गार्बेज म्हणा पार्किंग म्हणा टॉयलेट फॅसिलिटी बेजीक नेसेसिटी ना आमी आनी गेल्या संडे जो इन्सिडंट जालो सोरो पिवन बस स्टँडार सगळ्यांनी अंदाधुंदा केली तेजेर म्युन्सिपालिटीचो कांय लक्ष ना कळ्ळें आतां आमी चेअरपर्सनाक टायम दिल्लो आमकां 3:30 आमी मेळ्ळे तांकां आनी तेंच्यांनी सांगलें की आमचे हे चालू आसा आमी कमिटी काडल्या हे काडल्या हे आमी पळयत आसा पण आमी जाणा की हांगार फक्त कमिटी काडपूच जाता आनी हांगार फक्त इम्प्लिमेंटेशन कांय जायना कमिटी काडप जाता मागीर एक्स्ट्रा गाड्यांक न्ही बाकीचे शॉपकिपर्सांक न्ही NOC इल्लिगली दिल्ले वयता आनी गार्बेज हांगा वाडत आसा म्हापशा पण तशें जावंक उपकारना म्हणून आमी एक दिलें आमकां सांगलां की ह्या 1-2 म्हयन्यान आमी कमिटी काडल्या त्या कमिटीन येयले पण आमी पळयलां की म्युन्सिपालिटी फक्त कॅबिनान मिटींग चलता तेंची झगडी जाता हे कावन्सिलर आनी चेअरपर्सन फक्त चेंज जाता इतलेंच फक्त म्हापसा म्युन्सिपालिटीचें काम चालू आसा सद्या पर्यंत आनी आतां इलेक्शन येवपाक लागले उपरांत आतां मातशें खंय तरी क्लीन दाखयतले करपाक आनी तेच्या उपरांत कांय जावचें ना 8-8 दिसाची गार्बेज थंयच गेल्ली आसा आमी तांकां सांगलां की कंटेनर व्हडले आसता पळय गार्बेजाचे ते प्रत्येक तुमी जे गार्बेज कलेक्शनाक दवरीत जाल्यार त्या कलेक्शनूय बरें जातलें म्हणून गाडयो खंय तेंच्यो चलना वर्कर्स खंय कमी आहा अशे खुबशे रिजन आमकां सांगल्या पण म्हाका दिसना आनी म्हाका उगडाश येता की आदलो डेप्युटी CM आनी आमचे आमदार फ्रांसीस डिसोजान सांगलेले 15चे 20 कावन्सिलर केल्ले तेणी आनी तेणी सांगलें की म्हापशा सगळे कावन्सिलराक काम कमी पडटलें आनी जातलें म्हणून पण आमी ते आमी हे कावन्सिलर जाल्या पळय ते फक्त खंय तरी आपल्या मायग्रंट्सांक म्हणा जावं भायले लोक येता तांकां गाडे दितात तेंचे हप्ते कलेक्ट करतात आनी चल्लां सगळें कळ्ळें ही अंधाधुंदाची कामां म्हापशा चल्ल्या ती आमी जावपाक दिवचे ना तेणी आमकां आश्वासन दिलां की एटलिस्ट जातलें सेकंड थींग कित्याक म्हापसा जे टॉयलेट फॅसिलिटी ना पार्किंग फॅसिलिटी ना स्पेशली आमची महिलांक न्ही कळ्ळें त्या खातीर आमी तांकां सांगलां की आतांची टॅक्नॉलॉजी येयल्या इको फ्रेंडली टॉयलेट्स ते तुमी घालूं शकता न्हू ज्या जाग्यार फ्रायडे घाला नाल्यार विकानसून 3दा तरी ज्या जाग्यार गर्दी जाता टुरिस्ट येता तांकां खंयचे लोक येता ते खंय वयतले ती फॅसिलिटी ना आज आमी म्हापशेचे जे आमी रिस्पॉन्सिबल नागरीक आसात ते सगळे जाण मेळून आज चेअरपर्सन जे म्हापसा आसा तांकां मेळपाक आयिल्ले
विशय म्हापशान जो ज्वलंत सद्या आसा तो म्हापशा सारकी दुर्गंधी सगळे कडेन आमकां वता थंय येता, वता थंय गार्बेज पडिल्ली आसा, त्या गार्बेजीन ते सगळी वेट गार्बेज ड्राय गार्बेज सगळी एके कडेन आसता, ताज्या खातीर रस्त्यार व्हेहिक्युलर ट्रॅफिकाची मुवमेंटूय कमी जाल्ली आसा आनी घाण सगळे कडेन जाल्ली आसा. म्हणून आमी तो एक विशय घेवन आयिल्ले. दुसरो विशय आमी घेवन आयिल्ले की म्हापशा पार्किंग समस्या जी कितलेशेच वर्सां जालीं हांगा पार्किंग समस्या आसा. आमी शुक्रारच्या मार्केटान वचत जाल्यार आमी पळयता की थंय जो चलता मनीस पेडेस्ट्रियन आसता तांकां चलपाक सुद्दां वाट मोकळी नासता. इतली गाडयो ज्यो आसा स्पेशली 2 व्हिलर 4 व्हिलर कशाय कशी पार्क केल्ल्यो आसता. आनी तिसरी गजाल म्हणटा ती ज्यो महिला आसा तांच्या खातीर कांयच टॉयलेट फॅसिलिटी बरी टॉयलेट फॅसिलिटी वुमन फ्रेंडली टॉयलेट हें म्हापशान ना. आनी हे सगळें आमी घेवन आज जी चेअरपर्सन आसा तिच्या निदर्शनाक हाडिल्लें आसा. आमी हांगा मुद्दम एक गार्बेज घेवन आयिल्ले, एक सिंबॉलीक आमी तिच्या फुडें हाडिल्ले की अशा तरेचे गार्बेज हे सगळ्या म्हापशा भर आसा आनी तुमी कितें करता काय म्हणून आमी प्रश्न जेन्ना ताका केलो तेन्ना तिणें एक थोडे आमकां गजाली सांगल्यो की आमी हे आतां करपाचें आसा म्हणून. अजून मेरेन खंय ताणें कांय केल्लें ना हें तिणें सुद्दां स्पश्ट सांगलां. हाज्या फुडें करतले ते. आतां ते कितले करतले तें आमकां खबर ना, पूण तांणी आश्वासन दिवपाचें काम सद्याक केल्लें आसा. दुसरी गजाल जी म्हापशा गाजली पयर ती म्हणजे थोड्या भुरग्यांनी येवन बस स्टँडार धुमाकूळ घालो आनी हो धुमाकूळ जो सोरो पिवन तांणी घालो तो कॉलेजीन एका फंक्शन आशिल्लें थंयच्यान ते फंक्शन करून भायर आयले आनी ते येवन बस स्टँडार तांणी अक्षरशा सोरो पिवन डान्स करून धुमाकूळ घाल्लो आसा. आनी हे एक म्हापशेचें पिक्चर तांणी दाखयलें आमकां. जे म्हापशेकार न्हिदले तांकां उठोवपाचो तांणी यत्न केलो. कित्या खातीर? कारण म्हापशान आज जर आमी पळयत जाल्यार जे वेंडर्सांक ह्या म्युन्सिपाल्टीनी लायसन्सां दिल्लीं आसा. कारण पयर हो आमचो विजय भिके आनी ताजे बाकीचे जे काँग्रेसीचे वांगडी आसा ते एक्सायज डिपार्टमेंटान गेल्ले. एक्सायज डिपार्टमेंटाक तांणी हो प्रश्न केल्लो की तुमी अशे जळी मिळी जे बसता सोरो पिवपाक म्हापशा, कित्याक म्हापशा आज बार्रार खंय लोक येना. पयर ओदोळ आमकां एक बारवालो मेळिल्लो तो म्हणटालो आपणे खंय बार बंद केलो कारण म्हापशा खंय बार्रार तांच्या कोण लोक येना. कारण सोरो हो भायरूच अवेलेबल आसा. लोक जे होलसेलर आसा तांचे कडल्यान घेवन भायरूच थंय बसता आनी पार्ट्यो करता आनी तांचेर कसलोच असो कार्यवाही आनी कसलीच तांचेर हे आमी चॅक म्हणटा पळय तेन्ना पुलिसूय दवरिना आनी म्युन्सिपाल्टीच्या जागेन बसता म्हणून म्युन्सिपाल्टी तांचेर कांयच चॅक दवरिना. म्हणून हे एक्सायजान येयले तेन्ना एक्सायजान सांगलें की म्युन्सिपाल्टी खंय तांकां NOC दिता आनी म्युन्सिपाल्टीन जर NOC दिवंक ना जाल्यार आमी कशें दितले काय म्हणटा ते लायसन्स. कारण हॉस्पिटलाच्या लागीं सुद्दां NOC दिल्ली आसा, शाळेंच्या लागीं सुद्दां NOC दिल्ली आसा. अशे प्रकार म्हापशा जाल्ले आसा. आनी जेन्ना थंय आमी उलयले तेन्ना आमचो बाब सुधीर कांदोळकार आसा ताणें तो विशय परत एकदां थंय सांगलो की ते कावन्सिलर जाल्ल्या कारणान तांकां ते सगळे घडामोडी म्हणजे जे फॉर्मेलिटी आसता म्युन्सिपाल्टीच्यो त्यो तांकां खबर आसा. सो म्युन्सिपाल्टी ही प्रोविजनल NOC दिता आनी मागीर ती फायनल दिता आफ्टर एक्सायज डिपार्टमेंट NOC. पूण एकामेकाचेर घालता ते कित्याक एक्सायज डिपार्टमेंट सुद्दां NOC तेन्ना दिवंक शकता जेन्ना म्युन्सिपाल्टी प्रोविजनल दिता. म्हणून प्रोविजनल NOC ही म्युन्सिपाल्टीन दिवंक जायना. हे आमी चेअरपर्सनाक सांगिल्लें आसा की तुमी प्रोविजनल NOC दिवं नाका म्हणून. कित्याक आतां बार्रां खूब जाल्लीं आसा. त्या वाट्याची लायब्रऱ्यो घाला, लोक शिकतले ते बार्रां घालच्या पेक्षा. सो हांव कितें म्हणटा ती लायब्ररी थंय वचूंक जायना पूण बार्रां जायत आसा. हांची बार्रां न्ही ती होलसेलर धाकट्या गार्डांनी ते होलसेल सोऱ्यांक परमिशनां दिता. म्हणून हे म्हापशान बंद जावंक जाय. म्हापशान आज सांजचें वातावरण पळयत सगळे कडेन खंय बाटल्यो पडिल्ल्यो आसता. हे पळय थोड्यो बाटल्यो आमी हांगाय हाडल्या. हो ढीक म्हापशेचोच, हो थोडो सामको कमी. सो अशा प्रकारे आसा. आनी तिसरी गजाल जी आसा ती आमची म्हापशा म्युन्सिपल मार्केटाची ती रस्त्याची समस्या त्या फाटीं तो रस्तो खणिल्लो. आतां पावस येवपाचो जालो तो रस्तो परत सारको करूंक ना. थंय खणिल्लीच परिस्थिती आसा. फाल्यां थंय म्हापशा पावसान चिखल जातलो मार्केटान. दुसरी गजाल थंय आसा ही पार्किंग समस्या. ताजेरूय तिणें आश्वासनां दिल्या. तिणें आमकां सांगलां की तांणी एक टीम कसली तरी केल्ली आसा आनी ती टीम आतां क्रिकेट टीम काय कितें अशें भिकेनूय ताका विचारलें. सो एक टीम केल्ली आसा आनी ती टीम करून खंय ती आतां सगळें इम्प्लिमेंट करतली. आतां अजून मेरेन आमी म्हापशान पळयला गेली कित्येक वर्सां आमी म्हापशान पळयता तो आमदार जावं तो म्युन्सिपल कावन्सिलर जावं जे सत्तेंतले उलयता रुलिंगाचे म्युन्सिपल कावन्सिलर जावं हे सगळे जाण आश्वासनां दिता पूण इम्प्लिमेंटेशन झिरो आसता. आज ती म्हणटा की आमी एक तयार केला. तयार फक्त तांणी पेपरार केला, ऑन पेपर केला.
इम्प्लिमेंटेशन केन्ना करतले काय आमी तिका विचारल्यार तिणें सांगलें की हळू हळू करून करतले, केन्ना ठळक अशें तिणें आमकां सांगूंक ना, पूण तिणें आश्वासन दिलां की बेगीन आमचें तें हें जें आसा इम्प्लिमेंटेशन तें जातलें. त्या आश्वासनार आमी सद्या तरी तूर्त विश्वास दवरता अशें तिका सांगिल्लें. आमचो अपेक्षा भंग ह्या तरेन चॅरपर्सनान करचो न्ही, आनी स्पेशली ती महिला आशिल्ल्या कारणान महिला खातीर बरो सुसज्ज असो वुमन फ्रेंडली टॉयलेट एक महिला आसा ह्या नात्यान तरी ती बांदतली अशें म्हाका आमी गृहीत धरया.